दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरयेतावन जल्मालो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता
आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गम येता. जेजू मळ्यान मागोंक वेतना दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो. म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणालो तो. आपणा मुखार आसचें कश्ट मरण पळोवन जेजू इतलो कश्टलो की ताचो गाम रक्ताचे थेंबे जालो. पूण बापाचे कुशेक खाल जावन कुर्साचे वळवळे सोसून मनशांक बाचावी दिवंक जेजू धैर्यान मुखार सरलो, कित्याक सर्गींचो बाप ताका धैर्य दितलो. आपणाक संवसारी धाडलेल्या सर्गींच्या बापाची कुशी जारी करून ताणें आपणाक करूंक दिल्लें काम संपोवचें हेंच जेजूचें खाण आनी जेवण जावन आसलें. आमच्या सोडवणेच्या कामांत सोडवणदाराची माता जावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंत ओंकार मरये, जेजूचे कृपेन ह्या जिणयेच्या संकश्टामध्ये देवाची कुशी जारी करूंक तूं आमकां आदार दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सोमिया जेजू खांब्याक बांदून जरबांदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मरण फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता.
देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडता. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जरबांद्यांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बोकड्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मौन रावलो, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां तो गूण करतालो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंसी जायी पडटा. जेजून आमच्या सडवणदारान आमचे पासत अनीत सोंसल्या. आमकां सोसूंक मेळटाना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचे पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्ले ते मुखामळ पळोवन आकलास भोगिल्ले दुखेस्ती माये मोरये. जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूच्या कृपेन जियेताना आमच्या आत्म्याक पातकाचे घाय जायनाशे ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट संसितात. जेजू सर्ग संवसाराचो राय. देव सैबांत तो सस्नीक, सर्व पदवेदार, सर्व जाणार. ताच्या पाशावा वेळार मनीस ताची केळकुळां करतात. पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशा सैबाक ल्हानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान आपारसिता. मनशांकी पोकळ दौलतेक बली कर्ण निमाणें तांकां तो निराशे करता. कित्याक
मनशांच्या वैभवांच्यो वाटो तांकां पायतात पोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी ल्हानवीक कलतें जावन जियेतल्यांक सरकारा सावन ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो. दुखीच्या बाल्यान आत्म्यांत पापसाल्ले भोव भाग्यवंत अंकुआर मरये, जेजून आमकां जोडून दिल्ले सोडवणे वरवीं कलत्या आनी बळ्या काळजांची जावंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस व्हांवून वेता. जेजूच्या खांदार खुरीस दितात, खुरीस भोव चड भारादीक. जेजू फाटल्यान आमी चलुया, राय तो आमचो भोव बळादीक. वय जेजू आमचो बळादीक राय, ताजो खुरीसच ताज्या अधिकाराचो राजदांडो. खुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें समकाल्ली ती वाट आमकां राजमार्ग. जशें जेजू आमचे सडवणे पासत कुर्साच्या राजमार्गान समकोन आमचो सासणीक राय जालो, तशें आमी जेजूचे कुर्साच्या वाटेन चलून सर्गाक पावया. हे भोव दुखेस्ती माये मरिये, जेजू खुरीस वावयताना तुजे मोवाळ काळीज कुडके जाताशें तुका भोगले. पूण आमचे सडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयल्ल्या कुर्साक आनी त्या कुर्साच्या झाडायेक आनी नालिसायेक आमच्या पाताक कारण. मरिये माये, जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान
आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सोमे जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकळ्ळो. कुर्सार उमकळटेल्या जेजूक नियाळन साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक खिळायला. वय, जेजूचे कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एकच फावटी केल्ल्या आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिपात आमी पवित्र जाल्या. कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें. ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सोलवण म्हूण लेखलें. पूण जेजूचे पाडतीन ताचें मरण ताची जीक. देखून तो संपादलें म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा आदीन दिता. दुखेस्ती दुलोब मरये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी बोगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसल्या बरी, आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनाती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां तो लाभय माये.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणीये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा. तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सौम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळ
काकूळ तामची कर Santíssim Trindade एकाच देवा काकूळ तामची कर भाग्यवंती मोरये आम्हापासून विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर ख्रिस्ताचे माये आम्हापासून विनंती कर पवित्र सभेचे माये आम्हापासून विनंती कर देव कृपेचे माये आम्हापासून विनंती कर बोव नितळी माये आम्हापासून विनंती कर कत्नातले माये आम्हापासून विनंती कर अपूट माये आम्हापासून विनंती कर मोगा पात्र माये आम्हापासून विनंती कर विचित्र माये आम्हापासून विनंती कर सुबोधनी माये आम्हापासून विनंती कर रसनाराचे माये आम्हापासून विनंती कर सोडवंदाराचे माये आम्हापासून विनंती कर बोशनी अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर मानापात्र अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर परगटोंग फावसले अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर पदवेदार अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर दयाळी अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर विश्वासी अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर नीतीच्या आरशा आम्हापासून विनंती कर सनवायच्या सिंहासना आम्हापासून विनंती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हापासून विनंती कर आत्मिक फलंगना आम्हापासून विनंती कर मान फावसल्या फलंगना आम्हापासून विनंती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हापासून विनंती कर गुप्त गुलोबा आम्हापासून विनंती कर दाविदाच्या बुर्जा आम्हापासून विनंती कर दाडियाच्या बुर्जा आम्हापासून विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हापासून विनंती कर सोल्ल्याच्या आर्का आम्हापासून विनंती कर सर्गींच्या दरवट्या आम्हापासून विनंती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हापासून विनंती कर पिडेस्तांचे भलायके आम्हापासून विनंती कर पातक्यांच्या आश्रया आम्हापासून विनंती कर दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हापासून विनंती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हापासून विनंती कर बोडव्यांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर प्रवादींचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर आपोस्तलांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर मार्तिरांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर अंकुवारींचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आम्हापासून विनंती कर सर्गीं घेतिल्ले रान्ये आम्हापासून विनंती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर कुटुंबाचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर समाधानाचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बोगस आमका येसम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दयेन ऐक आमका येसम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकुल तामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्व करी नाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडेशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 16 वाक्य 26-28. उपरांत जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी आसा तर आपणाक तो इन्कार करून दी. आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हज्या पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निसायकी वाटायता.
मनशानं आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव पाटी घेवंक मनशान दुसऱ्यांक कितें दिव्येत? मनशा पोतू आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुता सोवे येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसात तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राजांत आयलोलो पळयसर मरोंक पावचे नात. देवाचें उतार हें. जेजूचो पाटलाव करूंक व्हड शिकाप हातान दुडू गांवांत नांव गरज ना. बगार काळजाची गिरेस्तकाय बळेपणाची सावकाशाय आसल्यार पावता. कोणा लागीं ही गिरेस्तकाय आसा तो आपणाक सिनकार करूंक शकता आनी आपलो खुरीस घेवन जेजूचो पाटलाव करूंक शकता. ही तांचे जिवीत जरोंक शकतात आनी जेजूचे नदरेन ती सर्गींच्या राज्यान जीव वाटयतात. जिवीत कितें? दुडू, भांगार, आस्त बदीक, पुंजावन, समाधान, माया मोग, संतोष होगडावन जियेल्यार कितें फायदो? हे जिणयेंत मनशा जिविताक अर्थ लाभना. जिणी संतुश्ट करूंक शकना. जिणयेंत केदाळ आमी हेरां खातीर स्पंदन करतांव. हेरांच्या दोळ्यांनी वळचे दुकां पळोवन काळीज मोवाळ करूंक शकतांव. पोटाक नासतना भूक सोसून रावच्या दुबळ्या लोकांक सांगाता आसले वांटून घेतना जीव आमी वाटयतांव. देवाच्या राज्याक लागीं पावतांव. जिवितांत कश्ट, संकश्ट, अडचणी, समस्ये सदांचे. जिणयेंत खुरीस नासलेली कोणी नांत. हें सक्कड उखल धरून जेजूचो पाटलाव केल्यार तांतू आसा साल्वासांव, समाधान आनी संतोष. हें जेजूचे महिमे खातीर करूंक प्रयत्न करया. जेजूच्या पवित्र काळजाक कुटुंबाचे समर्पण. जेजूच्या पवित्र काळजा क्रिस्तांव कुटुंबांक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्घन दितांव. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व संद्यांक आमी तुका ओपून दितांव. तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे ते आमकां विशेव दी. आमचे पैकी कोणेंय तुका दुखयलां तर तांचे सुखीक आमी फारीकपण दितांव. आमचे फारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकूळट कर. संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागतांव. अस्कत्यांक बळ, प्रायस्तांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आसरो मेळासो कर. आमच्या घरांनी असलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ. जेजूच्या दयाळ काळजा ल्हान भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व भुरग्यांक आमी तुका समर्पितांव. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांची भक्त वाडय. हे संवसारी जिणयेंत तूं तांचो सदां आसरो जा आनी मरणांत तूं तांचो ससणेक कुरव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा आमकां सदां तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एक संद्यांक तुजे ते विशो घेवंक फावो कर. बौद्ध लोप जेसू मनशाकुळाच्या तारोका तुजे मुखार कलतेपणान सरपडोन आसले आमचेर तुजी काकुळतेची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाचें मोगाचें प्रतिरूप. तुका आमी वंदितांव, तुका आमी वाखणटांव आनी तुवें आमचो मोग केल्ले खातीर आमी तुका अर्घन दितांव आनी आमकांच तुका ओपून दितांव. हे जेसू तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाची भुरगीं केल्याय आनी एका कुटुंबांत एकवटायलाय. हो एकवट आमी सदांच दवरूंक तुमकां शिवरताय आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतल्यांव आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतल्या म्हूण तुका बसयतांव. हे जेजूच्या पवित्र काळजा घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, सैऱ्यां दैऱ्यांचेर, इश्टामंत्रांचेर, फिरगस कुटुंबांचेर, दियेसचेर, आमच्या गांवाचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर. हे वेळी आमचे सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडतांव. आमची जिणी, आमचे सूख दूख, आमचें काम, कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितांव. आमकां सर्वांक बावडतान तीर कर. पथका वरवीं आमी केदींच तुजे तान पयस वचूंक सोडिनाका. सैमीक कचकतकाये वरवीं तुजे तान पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे दयेन फाटीं हाड. आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, बावडतांत आनी एकवटान जियोन तुका साक्ष जावंक आमकां गटाय, धैर्य आनी बळ दी. निमाणे सर्गींच्या कुटुंबांत ससनाच्या ससनाक तुजे सवें जियोंक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली सावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व त्या सवां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुझे नाव वर्णितां, दिसान दीस तुका होगोळसितां, तर तूं माई पोरती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर, तर तूं माई पोरती दोळे आमचेर, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर. ये मोरये तुझे नाव वर्णितां, दिसान दीस तुका होगोळसितां, ये मोगाळी मोरये. माये म्हूण तुका उलो मारतां, पातयेनेन आमी लागीं सरतां, सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक, सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशांक. माये म्हूण तुका उलो मारतां, पातयेनेन आमी लागीं सरतां, ये दयाळी मोरये. मोगाळ पुता सोवे ओंकार मोरी, आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दिव्यवाणी